नमस्कार. सगळ्या मिडिया म्हणजे बांधवांचे, सगळ्या मिडियाच्या भाव भयण्यांचे स्वागत असा. आणि तुमच्या वतीन जे आमचे शेअर होल्डर्स, आमचे कस्टमर्स, गोयची जनता जे प्रेस कॉन्फरन्स आयकता त्यांचे सुद्धा स्वागत. आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स असा एक अनाउन्समेंटा खातीर. आणि इलेक्शनान आमकां आमच्या नवीन बोर्डाक जिखून दिल्या बद्दल तुमकां सगळ्यांका, आमच्या शेअर होल्डर्सांका, सरकारांक, मिडियाक आणि सगळे जे लोक जेंच्यांनी ह्या इलेक्शनान पार्ट घेतलो तांकां सगळ्यांका धन्यवाद म्हणपाक. अनाउन्समेंट अशी आसा की बार्देस बाजार कंज्युमर्स कोऑपरेटिव्ह सोसायटी लिमिटेड ही तुमची सोसायटी अशें आमी निर्णय घेतलेलो आसा की आठवड्याच्या 7 दीस ही आमची स्पेशली हेड ऑफिसची ब्रांच चालू दवरपाची. संडे आमची सदां आमी बंद दवरताले इतली वर्सां. आतां आमी ठरयलां की आमी ही ब्रांच चालू दवरपाची. संडे सुद्दां ब्रांच आमची ओपन आसतली. हे आमकां आमच्या कस्टमर्सांका आणि गोंयच्या जनतेक तुमच्या माध्यमांतसून सांगपाचें. बार्देस बाजार सदांच एक ट्रेंड सेटर जावन गेल्लो आसा. 36 वर्सां आदी 1990सान ऑलमोस्ट जेन्ना स्टार्ट जाले तेन्ना सुपर मार्केट हो कॉन्सेप्ट नासलो. तो बार्देस बाजारान गोंयान हाडलो. सेंट्रलायज पर्चेसीस हो कॉन्सेप्ट नासलो, तो बार्देस बाजारान गोंयान हाडलेलो. खंय तरी आमी टॅक्नॉलॉजी एडॉप्शनाक फाटीं पडले आनी व्हडले व्हडले कॉर्पोरेट्स गोंयान आयले. गोंयचो रिटेल जो लँडस्केप आसा तो आयज भरपूर चेंज जाल्लो आसा. म्हापशांतच जाल्लो आसा. म्हापशानूच आयज आमच्या वेगवेगळे कम्युनिटीज, आदी फक्त कर्नाटका आणि महाराष्ट्रा पुरतेच आसलेले, आयज देशभरांसून वेगवेगळे कम्युनिटीज आयज हांगासर येयल्लेले आसात. खूब अर्बनायज लिव्हिंग आमचें जाल्लेलें आसा. कस्टमरांचो बायींग पॅटर्न चेंज जाल्लो आसा. तांकां हॉलिडेसांनी पर्चेसीस करपाक चड प्रिफरन्स दितात, कारण दोनी घोव बायलां काम करतात, वेळ मेळना. सो जो फ्री टायम मेळटा, स्पेशली आयतारा सारखे, संडे सारखे हॉलिडेज, तेन्ना ते परचेस करूंक वयता. आमच्या बोर्डान हे जे आमचे स्ट्रेंथ्स, विकनस आसा तेजे खूब इंटेन्स अभ्यास केलो इतले जिखून येयल्या पासून आतां पर्यंत. आमचो रोड मॅप आमी सगळो ठरयलो. आणि आयज फर्स्ट फेज जी आसा हेची तयारीची, त्या रोड मॅपाचें आमचें पयलें पावल आयज आमी 5 जुलय म्हणजे येता त्या आयतारा पासून, संडे पासून घालीत आसा ब्रांच आमची ओपन दवरूंक. फुडें फुडें तुमकां दिसतलें आमी नवीन कॅटेगरीज हाडल्यात, नवीन ब्रांचीस ओपन केल्या, आमचें मॉलाचें काम आमी कंप्लीट करपाक फुडें सरल्यात. अशे खुबशे गोश्टी त्या गोंयच्या जनतेच्या सेवेक जाय ते आमी करीत रावतले. आमच्या अभ्यासान, आमच्या एक्सपिरियन्सान आमकां अशें दिसून आयलें की बार्देस बाजाराचे 2 स्ट्रेंथ्स आसात. एक सिक्रेट म्हणटा हांव. सिक्रेट आयज एक्चुअली आयज ओपन करीत आसा हांव ते. बार्देस बाजाराचो पयलें स्ट्रेंथ, तेजी ताकद म्हणजे तेजो कस्टमर, तेजो शेअर होल्डर, तेजो कस्टमर. कित्याक दुकानां तर खूब आसात, व्हडल्या व्हडल्या कॉर्पोरेटांची दुकानां आसात, पण जी ओनरशीप फिलींग आमच्या कस्टमरांक आसा तो हांगासर येता आपलें दुकान म्हणून, म्हाजें दुकान, ती तुमकां आनी खंयसरूच मेळना. ह्या ओनरशीप फिलिंगा खातीर ज्या हक्कान मॅनेजमेंटाक तो गायडन्स दिता, हक्कान विचारता, ते तुमकां आनी खंयसरूच दिसना. आनी ही आमची सगळ्यांत व्हडलो एसेट आसा, कॅपिटल आसा. आणि दुसरी म्हणजे आमचे एम्प्लॉईज, आमचे स्टाफ, ते जे सर्वीस दिता ते फक्त जॉब आणि पगारा खातीर न्हू. तुम्ही सुद्धा मिडिया, आमच्या सगळ्या लोकांनी, आमच्या कस्टमर्सांनी एक्सपिरियन्स केला आसतलें. ते एक सेवा भावान करतात, एक आपुलकीन करतात, एक घरचें फिलींग आसता. कोणी जाणटो आयलो आनी ताका ते बास्केट घेवपाक जमना जाल्यार आमचे स्टाफ धांवतात, फूल हेल्प, ते सगळी हेल्प करतात. सबंद ताका कितें जाय, बिलिंगा पासून ते तेजे डिलिव्हरी गाडये पर्यंत ताका मदत करतात. खंयची फॅमिली आयली, भुरगीं आसात, ते बायल मनशाक जमना, भुरग्यांक सांबाळूं काय आपूण मार्केटींग करूं, जाल्यार आमचे स्टाफ वयतात, तिका हेल्प करतात.
तिचे बास्केट घेऊन सगळे ती सांगता ते सगळे परचेसीस करतात आणि परत बिलिंग ते डिलिव्हरी पर्यंत तिका मदत करतात. अशी सेवा म्हाका दिसता जगाच्या फाटीर आनी खंय तुमकां मेळची ना. एक म्हणजे आपले हक्काचें दुकान, म्हाजें दुकान, म्हाज्या गोंयकारांचें दुकान, आणि दुसरें जो तो स्टाफ आमचो आसा तो आपल्या घरचो कसो, आपले फॅमिली मेंबर येयले का आपले कोण तरी बरो फ्रेंड येयला, ओके, अशा आपुलकीच्या भावान हे तुमच्या खातीर सेवा दितात. हांवें सांगल्या प्रमाणे कस्टमर ट्रेंड चेंज जाला, वीक कॉमर्स येयला, म्हणून मॅनेजमेंटाकूय हेची जाणीव आसा. आमी जो अभ्यास केलो तितून आमकां ही जाणीव जाली की आमी काळा प्रमाणे बदलाव आयज गरज आसा. त्याच्या खातीर फुडें तुमकां जसो जसो टायम येतलो आमी अनाउन्समेंट करतले की आमी कितें स्टेप्स घेतले. डिजिटल युग आसा, सो डिजिटल युगान बार्देस बाजार आपले पावल बेगीनूच घालतले. जे आमच्या शेतकऱ्यां खातीर नाल्यार आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप नाल्यार आमचे जे लोकल मॅन्युफॅक्चरर्स आसात, कोण सोप्स करतात, कोण आनी कसले प्रोडक्ट करतात, तांकां प्रमोशनाक आतांय करतात आमी, ना न्हू, बट तेजी स्केल मोठ्या प्रमाणात करपाक आमी पावलां घेतले आणि त्याचे आमचे ऑलरेडी प्लॅनिंग जाल्लेले आहे सगळ्या गोष्टी. आणि ऑफकोर्स लास्ट बट नॉट लिस्ट मॉलाचें काम सुद्दां आमचें खूब नेटान जायत आसा. आमी टेंडर सुद्दां 20 जुनाक आणि 21 जुनाक टेंडर पब्लीश केलो. जे जे कन्सल्टंट जाय, आर्किटेक्ट्स, बाकी इंजिनियर्स, स्ट्रक्चरल्स, कमर्शियल कन्सल्टंट्स, ओके, अशे सगळे आमी प्रत्येक स्तराचेर अपॉयंट केल्लेले आसात आणि आता कॉन्ट्रॅक्टर्स, इन्व्हेस्टर्सांक आपोवपाक आमी ती एड्स घातिल्लेली आसा. सो परत एकदां हांव सांगता, ह्या संडे बार्देस बाजार तुमची सेवा करपाक ओपन आसतलो. संडेच्या दिसा आयतारा भरपूर पार्किंग स्पेस आसता, हांगा भितरूय आसता, ही गेट सायडीकली ओपन आसतली, जाय तितली पार्किंग मेळटली, प्लस भायरूय आसता पार्किंग. फीश मार्केट प्लस आमी तुमकां जाय ते प्रॉडक्ट्स हांगासर बार्देस बाजारांत मेळटले. आनी अशीच तुमी ऑपॉर्च्युनिटी हक्कान आमच्या कडेन येवपाचें. जर कितें तुमकां ना मेळना आनी कितें जाय, आमी ती सेवा तुमकां उपलब्ध करून दितले. ही आमी आमचो बोर्ड आयज हांगासर सगळो उपस्थित आसा. आमचे MD आसात हांगासर, आमचे जनरल मॅनेजर आसा बबिता, MD विरेन परेरा आसात. विरेन परेरान बीग बाजारान तेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा, तेंचो जायतो एक्सपिरियन्स आसा ह्या फिल्डान. आनी आमचे गोंयचे सुपुत्र, ओके, कलंगूटचे, ते मातशे टेल देम मोर अबाउट, ब्रीफ देम अबाउट सर्विसेस. Thank you, Chairman sir. So, the decision to keep Bardes Bazaar open on Sundays is a direct response of the Bardes Bazaar board to its commitment to serve the needs, wants and aspirations of the community that it serves. 36 years now Bardes Bazaar has been serving the needs of the discerning Goan. That's 3.5 decades. Now, coming Sunday, we will be open 7 days. It's a direct response to the needs of the community. Today, the community requires a holiday where they go out and shop. So, we are responding to that need. And keeping Bardes Bazaar open on Sundays is the first of many more responses that Bardes Bazaar will be doing to the community that it serves. Like for example, Chairman sir just mentioned the introduction of digital. Like, yes, there was a gap. We did not invest in digitization, and the entire consumer has evolved with the onslaught of Blinkit, Instamart, Zepto. However, the discerning Goan and the discerning customer of Bardes Bazaar is beyond transaction, and that is what Bardes Bazaar will be offering. So there are a few concepts. For example, Chairman mentioned how our employees help the consumer. So there we have coined a term called Bardes Bazaar Mitra. So every employee is a Mitra to the consumer that comes in. Similarly, we have Bardes Bazaar Seva. It's an app through which we will be serving the consumers. So
we are now a legacy brand. 36 years. It's 3.5 decades. Now entering a different era, a digital era. And this keeping Bharatiya Bazaar open on Sundays is the first of many more that will follow. So, I mean, this is just an introduction of how Bharatiya Bazaar will evolve and will keep pace with the consumer who is ever evolving. Maybe next month we will have another press conference where we will be introducing another new concept that is going to be even more delightful to the consumers who are shopping at Bharatiya Bazaar. So the whole idea is to keep engaging with the consumer every month to try and introduce something new, something which is addressing the needs, wants and aspirations of the consumer. Thank you. Over to Chairman. MDन सांगले तशें एकदांच ओपन जावचें ना, एक फुडल्या तशें टायम येतलो म्हयन्यांनी आमी एक सर्विसीस डिक्लेअर करतले. तुमकां कितेंय प्रश्न आसा जाल्यार प्लीज. संडे फुल डे आसलो हाफ डे आसलो 9 to 6 फूल डे. ते मॉलाचें काम केन्ना मेरेन जातलें? बिकॉज दर फावटी आमी प्रेस कॉन्फरन्साक आयकता की मॉलाचें काम चालू आसा, जातलें म्हणून केन्ना मेरेन? येस, आमचो ह्यो बोर्ड येयलो, हांव आनी सुधीर भाई आनी आमचे डायरेक्टर्स वचून जे रिन्यू करपाचें आसलें लायसन्स ते पयल्याच आठवड्यान आमी दोन वचून केलें. आमच्या फुड्यान बसून सायनी घेवन लायसन्स रिन्यू केलें. इमिजिएटली आमी आमचे कमिटीज फॉर्म करून पळयलें की खंय काम कमी आसा, स्टडी तेजी केली. कमर्शियल प्रोजेक्ट नासलो तर आमी कमर्शियल प्रोजेक्ट असो केलो. आर्किटेक्ट्स हे बी सगळ्यांक आमी परत रिकनेक्ट करून आतां तें काम फुडें सरलां. 20 आनी 21 जुनाक पेपरांनी आमच्या टेंडराची नोटीस पब्लीश जाली. आमी इन्वेस्टर आनी कॉन्ट्रॅक्टर हांकां मागीर आपयला. मे बी 10 तारीख पर्यंत मोस्टली आमचें काम जावंक जाय. ओके, आनी सांगल्या प्रमाणे जेन्ना टायम येतलो आमी तेजी डिक्लेअर करतले, पण फूल स्पिडीन तें काम चालू आसा. खुबश्या कंपनीसांक टाटा जावं, रिलायन्स जावं, आदित्य बिर्ला जावं, तेंचे जे ब्रँडेड शोरूम्स आसात तांकां सुद्दां आमी कनेक्ट केल्या. बँक्स अशें खुबश्यांक आमी कनेक्ट ऑलरेडी आमचें चालू आसा. ओके, सो इट्स अ वर्क इन प्रोग्रेस आनी स्पीड अप जाल्लेलें आसा. आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट. आमचे जे ओवरऑल बार्देस बाजारचे प्लॅन्स आसा तेच्या बद्दल इतले म्हाज्या मदीं बोर्डा मदीं आमचे फूल टीम इतलें एक्सायटमेंट आसा आनी की म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सांत तुमी पळया इट वील बी अ रियल ट्रान्सफॉर्मेशन. अंदाजे भूमिपूजन केन्ना जातलें? प्रत्येक वेळार कशें आसा, प्रत्येक प्रेस कॉन्फरन्स लास्ट टायम तुमी जे निवडणुका जाल्ली तेन्ना बी ताकाच पयलीं म्हत्व दिल्लें. आमी रोखडेच करतले, विदीन 6 मंथ प्रक्रिया करतले, 1 वर्सा भितर रेडी जातले. पावस आसा न्हू, आमचें काम तशें खुबशें रेडी जाल्लेलें आसा. मेन म्हणजे तो 50 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा तो पावल घालतना सुद्दां खूब सांबाळून चिंतून प्लॅन करून करूंक जाय. पावसा मागीर आमचें काम स्टार्ट डेफिनेटली जातलें. हय, आनी भुमिपूजन म्हाका दिसता फुडल्या ऑगस्टाक, फुडल्या म्हयन्यांत तरी आमी डेट तुमकां डिक्लेअर बेगीन करता. ओके, सध्या तुमी आतां एक संडेचे परत म्हणजे एक दीस वाडून चालू करता म्हणल्यार हय, स्टाफ कसो कितें आसतलो? तोच आसतलो काय तांकां तुमी ड्युटी सेपरेट? तोच आसतलो. तेजी सगळी प्लॅनिंग आमी केल्लेली आसा. सेम स्टाफ. आनी ही सगळ्यो हे जे आमी खुबश्यो आयडियाज आसात न्हू, बार्देस बाजार कसो फुडें व्हरप. आमी जेन्ना स्टाफा वांगडा मिटींग घेतली आनी तेंचे जे एक्सायटमेंट पळयले, तेंचे एन्थुसियाजम पळयलें, हे सगळ्यो आयडियाज तेंचे कडल्यान येत आसात. एवरीथींग इज ऑर्गेनीक. ते आमकां सांगीत आसात की बार्देस बाजार तेंचे गायडन्स आमकां मेळत आसात. ऑफकोर्स तेंचो इतल्या वर्साचो एक्सपिरियन्स आसा. ओके, आमचे शेअर होल्डर्स हे बी तुमचे सारके हितचिंतक आमकां पावला पावला गायडन्स दीत आसा. आनी ऑफकोर्स आमचें जें एग्जिक्युशन आसा तेंचे वॉट इज इट तांकां केन्ना ऑफ दिवप बी सगळें वी हॅव प्लॅन्ड इट आनी त्या प्रमाणे जातलें. एक सुद्दां नवीन मनीस आमकां घेवची गरज पडूंक ना. लास्ट टायम तुमी म्हणलेलें की म्हणजे इलेक्शनाच्या दरम्यान की जे तुमचे स्टाफ आसा तांकां आमी विविध सवलती दितले, तशें ग्राहक आसा तांकां बी सवलती दितले. हे खंय पावला? आनी एक म्हत्वाचें म्हणल्यार काही जी म्हणजे तुमचे बार्देस ब्रांचीस आसा त्यो एसी वातावरणांत करतले, खंय पावले? ऑलरेडी मागीर आमचे सगळ्यो ऑलमोस्ट सगळ्यो ब्रांची एसी ब्रांचीस आसात. पयली गोश्ट स्टाफाचे सवलती आमी तेंचे ऑलरेडी तांकां इन्सेंटिवायज ठरयल्लेले आसा आनी तेंचे चालू सुद्दां जाल्लेले आसा.
कांयची डेजिग्नेशनां सारकी नासली ती केल्या. इंटरनल चेंजीस आमी भरपूर केल्यात. 5 नवीन डिपार्टमेंट स्टार्ट केल्यात. एडमिना पासून, HR एडमिना पासून, ऑपरेशन्स, सेल्स, मार्केटिंग सगळे आमी सुरू केल्लेले आसा. सो इंटरनल स्ट्रक्चर आमी भरपूर जाल्लेले आसा. आदल्या 6 म्हयन्यान इलेक्शना पासून आतां पर्यंत खूब अभ्यास आनी खूब स्ट्रक्चरल चेंज जाल्लेले आसा भितर. आनी त्याच्या जोळाक येतना आमी इंटरनली आयज स्ट्रॉंग आसा. त्याच जोमाचेर आमी फुडें पावल घालता आनी तिजी पयली स्टेप ही आसा. सध्याची उलाढाल आणि नवीन टार्गेट याच्याबद्दल तुम्ही कितें दवरलें? बेगीनूच आमी नवीन कॅटेगरीज इंट्रोड्यूस करता. त्याच्या खातीर फुडल्या म्हयन्यान आमी डिक्लेअर करतले ते. आनी आमचो टार्गेट ह्या टायमार आसतलो गोंयचो शेतकरी. ताका मदत जावंक जाय, ताका बरी प्रायस मेळोंक जाय आनी लोकां पर्यंत तो जो प्रोड्यूस करता ते पावोंक जाय. एक माध्यम बाजार बाजार जातलो. ओके. तशेंच होलसेलान आमी एंट्री मारता. आमी होलसेल ऑलरेडी करीत आसात. गव्हर्मेंट सप्लायज तर आसतातूच. काही लोक आमच्या कडल्यान व्हरतात. पण आता ते एका प्रोफेशनल लेवलाचेर आमकां ते फूल ऑपरेशन आमी स्केल अप करतले आनी सगळी कडेन होलसेल माल पावयतले. शेतकऱ्यांना लागून खास कितें नवीन कितें योजना? आमी व्हेजिटेबल आनी फ्रूट कॅटेगरी सुरू करता. ओके. तेचे अनाउन्समेंट अशी नेक्स्ट आमी करूंक सोदताले. आनी व्हेजिटेबल फ्रूट कॅटेगरी मोस्टली नेक्स्ट वीकान स्टार्ट जाता. तेजे ट्रायल रन जातले आनी मागीर एकदां आमी डिक्लेअर करतले. न्हू कस्टमरांचे आसा. कस्टमर खूब कनेक्ट आमचे कडेन जायत आसा. आनी सांगलें तशें गोंयच्या जनतेक ह्यो बाजार आपलो दिसता, आपलो हक्काचो. तांकां ओनरशीप दिसता, फिलींग आसा. सो ह्यो बाजारूच तेंचो आसा. आनी लोक जोडत आनी त्याच्या खातीर आमकां तुमची मदत जाय की आमची हे जी सेवा आमी दिता ते लोकां पर्यंत पावपाक आनी तेंच्यांनी हक्कान हांगासर येवन संस्थेची उलाढाल वाडोवप. हांव तांकां रायवल म्हणून पळयना, कॉम्पिटिटर म्हणून अजिबात पळयना. इनफॅक्ट आमी दोगांयनी वांगडा काम करूंक जाय. आयज दोगांयचेर म्हणजे म्हाका गोंयच्या सहकाराचेर दुसरेंच संकट आसा. भायले गेल्लेले आसात. व्हडलीं दुकानां गेल्यात हांगासर. सो हेंच्या वांगडा रायवलरी करूंक आमकां टायम ना. ओके. इनफॅक्ट आमी दोगांयनी हात एक स्ट्रॉंग करूंक जाय आनी वांगडा हे चॅलेंज आहा ते फेस करूंक जाय. क्विक कॉमर्स येयला, ABCD मार्ट टायप दुकानां हांगा येयल्यात आनी तेंचे जे रेट्स आसात 6,000 दुकानां आसात एका कॉर्पोरेटाची. सो हांव आमी आनी बागायतदार खंय तेंच्या फुडें. जो सर आमी एक जावन सगळे जाण गोंयची जनता, आमचे सगळे कस्टमर्स, तुमी सगळे सरकार आनी सगळे कॉपरेटिव्स एक जावप ही खरी म्हणजे आतां गरज आसा. नाल्यार हे लोक आमकां वायप आउट करतले. पण सांगलें तशें जे ओदरूड हांवें फस्टूच डिक्लेअर केलें, एक सिक्रेट सॉस जे आसा ते तेंच्या कडेन ना. जे तुमकां आमकां भायर पळयात तुमी गर्दी, एक मालकी हक्क जो फील जाता तांकां त्या दुकानांनी जायना. आनी जी आपुलकीची सेवा मेळटा कस्टमर्सांक ती खंयसरूच मेळना. ती फक्त हांगाच आसा. व्हेजिटेबल आउटलेट असलं बंद कितें? आमी स्वता सुरू करता. भितर हाडटा. नेक्स्ट वीकच्यान आमी भितर आणि फार्मासीचे बेग कशें एक म्हण आसा न्हू, रोम वॉज नॉट बिल्ड इन अ डे. हे जालें फर्स्ट सेंटन्स. इट वॉज बिल्ड एवरी डे. सो एक सेवा आमी करतले तशें आमी अनाउन्स करता. हे मॉल जेन्ना एका छता खाली उबे रावतले तेन्ना खंय तरी म्हापसा बाजारपेठीक हेचो मार बसून आसलो. म्हापसा बाजारपेठीक उलट हेची मदत जाता. मार अजिबात बसना. आयज हांगासर कोल्ड स्टोरेज खंय तेंच्या कडेन. आयज आमच्या कस्टमर्सांक जे म्हापशेकार आसात आनी म्हापशा सरावंडींग नॉर्थ गोंयचे दुसरे गोंयसून लोक हांगा येतात, अनहायजेनीक जाग्यार तांकां फिरचें पडटा. सो हांगासर एक हायजेनीक क्लीन AC वातावरणान ते फिरतले. बरो तांकां माल मेळटलो. आमी सांगल्या प्रमाणे होलसेल करतले. तर आमची जर होलसेलची ताकद वाडली, तुमच्या गोंयच्या जनतेच्या आशिर्वादान जर आमची जर पर्चेसींग कॅपॅसिटी वाडली, फाल्यां बाजार आमच्या कडल्यान घेवं शकता. फूल सप्लायज जो आसा आमी तांकां दिवं शकता. सो खऱ्यांनी तांकां मदत जातली आनी हो मॉल वील बी अ गेम चेंजर इन म्हापसा.
म्हापसा मोपा एअरपोर्ट येयला तो पूल जाला देंवता गिरी फर्स्ट सिटी मेळटा ती ताका म्हापसा. आमचो एअरपोर्ट आसा, रेल्वे आसा, सबन आमचो कोस्टल बेल्ट आसा आणि ह्या सगळ्यांका जर सपोर्ट करणारी आणि जर मॉडर्न सिटी जर आसा जाल्यार ती म्हणजे म्हापसा. सो म्हापसान हे मॉल म्हाका दिसता ह्या मॉलाची पायाभरणी जी जातली इट इज गोईंग टू बी अ गेम चेंजर. गरज आसा. थँक्यू. सर्वप्रथम स्वागत आमच्या चेअरमॅनान तुमचे केल्लें आसा. जे आमचे यशस्वी जे पावल आसा ते यशा मागे जो हांव 100% म्हणटा 100% सगळो मिडिया कडेन आसा. कारण मिडिया सगळे हे आमचे गुण लोकां समोर घातात आनी लोकां पर्यंत जे कस्टमरा पर्यंत विश्वास निर्माण करपाचें कार्य, भागधारकाचें सहकार्य आणि मिडियाचे जो गौरव जो आसा आमचो प्रत्येक गोष्टीन तो गौरव सगळ्या गोंया पर्यंत पावोवपाचें काम ह्या मिडिया कडच्यान जाता. तेज्या करता ज्या ज्या वेळार आमचो नवे जेन्ना संकल्प म्हणजे सुरवात जातली, आतां चेअरमॅनान म्हणला त्या प्रमाणे त्या वेळार आमी तुमकां आमंत्रीत करतले आनी त्या प्रमाणे ते पावल आमी सुरवात करतले. आतांच सगळ्यात सांगून उपयोग ना तेजो, कारण जे गोष्टी आवाक्यान येयल्यो तेन्नाच आमंत्रीत करून हेजो उलगडो करप आनी तुमच्या समोर दवरप अशी तुमचे कडेन आराधना करता, तुमचे कडेन विनवणी करता की हे सगळे पावोवपाचें कार्य सगळ्या गोंयच्या कस्टमरा कडेन आनी सगळ्या गोंयच्या जनते कडेन हे बार्देस बाजाराचो गौरव पावोवपाचें काम तुमचे कडेन जातलें अशी अपेक्षा करता आणि तुमचे मना पासून काळजा पासून तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.